पद्धती प्रमाणे आषाढी एकादशी निमित्त वार्षिक करतात तसे सगळे आम्ही देवाक अभिषेक या वर्षात वासुदेव पंजाबी सौ कल्पना वासुदेव पंजाबी यांच्या हस्ते सकाळी देवाक अभिषेक घातिल्लो आसा। आता भक्तगण येता आपल्या मनोभिष्ट मागता आणि दनपारां 12:30 आरती जातले आणि सांजे स्थानिक कलाकारांचे भजन आणि मागीर एकादशीचो सांगता जातलो तेन्ना न्यू वाड्या वयल्यानी सगळ्या भक्तगण हांगा येता पयस पयसल्यान येता आपले मनोगत देवा कडेन व्यक्त करता आशिर्वाद मागता देवान ताका बरो सगळ्यांक बरो केल्लो आसा ह्या फुडें सुद्दां सगळ्यांचेर देवाची कृपादृश्टी आसचे अशें देवा कडेन मागता।